मोगाळ इश्टानो, सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस आवडेता. कुशलकायेच्या नादान भरून तुमकां सगळ्यांक ह्या कुशलकायेच्या मेळाव्यान माय मोगाचो येवकार. विवा गोंयकारा ह्या कार्यावळीन आमी तोखणाय करूंक सोदतात त्या त्या हुशार कलाकाराची जाणे आपल्या गुणा वरवीं आमकां सदांच खुशाल दवरल्यांत आनी आमचो भांगाराचो कोंकणी पाल्क वयर उखलून दवरला. जावं तो एक एक्टर, रायटर, डायरेक्टर, संगीतकार वो तियात्र माचेर हेर वस्तू सांबाळपी, स्टुडियोंत वावुरपी, व्हिडिओग्राफर आनी आदी. गुण जावन आसा देवान दिलेले एक फुकट देणे आनीक हें देणे आमी उजार करूंक जाय. आयज मनीस जाय तो फुडें पावला आनी आमची ही जबाबदारी जावन आसा तांच्या ह्या गुणाची तोखणाय करूंक. तुमच्या सेवेक हांव तुमचे होस्ट मीना गोयस. मोगाच्यानो, आयज आमचे सांगात्याक आसा एक बरो कॉमेडियन जाणे पाळकार जायतोच वावर केलेलो आसा. जायत्या डायरेक्टरांक ताणें एक्टिंग केलां. इतलेंच न्हय, सोशल मिडियाचेर जायतोच गाजलेलो आसा. जायती कॉमेडी रिल्स करून आमकां सगळ्यांक तो हांसयता. तो आनी दुसरो कोणूच न्हय पूण आमच्या सगळ्यांचो आवडीचो वॉल्टर रिबेलो. तो येवकार दिवया हे आमचे आयचे कार्यावळीन बाब वॉल्टर रिबेलो. थँक्यू. बाब वॉल्टर, हे आमचे आयचे कार्यावळीन तुका माय मोगाचो येवकार. थँक्यू. बाब वॉल्टर, जायतो सोशल मिडियाचेर तूं फामाद जालोलो आसा आतां. सो तूं असो पालकाचेर कसो पावलो? कोंकणीचो मोग तुका कसो जालो? कोंकणी मोग म्हणजे म्हाका भुरगेपणाचो आहलो. म्हाका शॉक आहलो तियात्रां नाचपाक. खूंय जावं कसले कामाक म्हाका एक्टींग करपाक लायक आहली. सो भुरगेपणाक हांव गेलो आनी एक शॉक जालो म्हाका उमेद दिशिल्ली करपाची म्हाका. सो पयलोच तूं पालकार केन्ना आयलो? पयलो बरी वर्स पयलीं म्हाका मिलिंद मारियो सरान थिंग म्हाका ताणें बारीकसो एक रोल दिलो. सो थिंगसान हांव येयलो. सो खेळ तियात्रांतल्यान तुजी सुरवात जाली. केळसान स्टार्ट केलें. सो थिंगसान स्टार्ट जालें म्हजें. फॅमिलींत कोण तियात्रिस्ट आदार करपी कोण आसलो? तेश कोण नाय, हांव एकटो. मिनी मारियो कशें गमन आयलें तूं एक्टिंग करता म्हणून? वर्स उगडास आसलें म्हाका केदोन तें 2009-10 ह्या लेवल एशें आसतलें. तेंगे तियात्र एक भुरग्यालो तियात्र येयल्लो आमगे गांवां येयल्लो केपें. सो म्हाका कोण सांगिल्लें तो भुरग्यां न्यू कोण कम आसा तांकां चान्स दिता म्हूण. सो हांवें तियात्र काबार जालो म्हणटरी हांवें सरा जाप केली, सर वॉल्टर, आनी म्हाका उमेद आहा नाचपाक. मागीर तो म्हणपाक लागलो ओके आपणा येवन मेळ म्हूण आपूण चोयत म्हणपाक लागलो. सो मागीर जालें. हांव मागीर बरी जाली, एक वर्स जालें. एक टायम असो येयलो म्हाका हेळा नाचपाक उमेद येयली अशी. सो म्हाका आतां वचोंक जालो म्हाका हेळांक. मागीर कोण एकट्या म्हज्या फ्रेंडान एलीक म्हूण तेणें म्हगे फ्रेंड तो तेणें फाल हेळ म्हळ्यार आज म्हाका ताका मेळयलो आनी ते हांव गेलो. म्हाका आपयलो तेणें आनी म्हाका बारीकशी एक एंट्री दिल्ली. 3 पार्ट्यां भितर एक एंट्री आहली. सो तूं पळोवन दाखय. तेन्ना बरो व्हडले कॉमेडियन आहले तितून त्या टायमार आनी तेणें म्हाका सांगलें अशें कर म्हणून. तेंची कॉमेडियना बरें, व्हडलें कॉमेडियना बरें. सो हांवें केलें. मिनी मारियो सरान एक म्हळें ओके डन म्हणून. सो तो टायम तेदोन हांव तेका नाचपाक लागलो. सो तुजी सुरवात तुवें मिनी मारियोसान सुरवात केली. हय. उपरांत प्रोफेशनल स्टेजीर केन्ना आयलो? प्रोफेशनल स्टेजीचेर सरानू हाड म्हाका, मिनी मारियो सरानू हाड म्हाका. तेगे म्हाका हेळां बरो वर्स नाचलो. मागीर ताणें तियात्र काडलें. सो तितूंक म्हाका तेणें कॉमेडियन दिलो म्हाका एक लीड कॉमेडी दिलो. तेगे चेड ऑफ ब्लॅडवीन तेजे बारा कॉमेडी करतालो.
सो आमगे दोगांनी कॉम्बिनेशन बरें जातालें मागीर तेजे सान मागीर मुखार तियात्रां बारीक बारीक म्हाका चान्स पडपाक लागले. म्हणटच तुवें सुरवात एज अ कॉमेडियन सावन केली. होय जायते तियात्रिस्ट डायरेक्टरांक तूं एक्टिंग करून आयला. होय आतां कितले सुमार अशें जालें कितें उगडास आसा? उगडास ना सद्या आतां हांव तितूंत तियात्र नाच ना पूण जे कोण म्हाका आपयताय थिंग हांव वयतां पूण हांव नाचलां. मिनीन मारी सरा ताका नाचलां, एडी द केपें ताका नाचलां, जोसन आफान्सो ताका नाचलां, सेल्वीन द शिवोली ताका नाचलां आनी हाय डायरेक्टर उगडास ना म्हाका, सॉरी तेंगे नांव उगडास ना म्हाका पूण हांव नाचलां. हांवें जायते सबस्टिट्यूट केलें तेंगे तियात्रां सो हांवें नाचलें. आतां चडसो तियात्रान तूं म्हणटा आपूण चडसो तियात्रान ना. हय. सद्याक तूं कितें करता? सद्या हांव आतां एक कॉन्टेंट क्रिएटर इन्फ्लुएन्सर आसा. सो हांव व्हिडिओ करतां, रिल्स करतां, ओके. लोकांक एंटरटेनमेंट करतां, मातशें हांसोवपाक ट्राय करतां. सो जायती सोशल मिडियाचेर तुजी रिल्स दिसती पडटात आमकां, होय बट तातूंत चडशे तुजी मामी आनी डॅडी एक्ट केलेले दिसती पडटा. तुजे मामीक डॅडीक कन्विन्स कशें केलें तुवें एक्टिंग करून? सांगपा म्हळ्यार रिल्स काडपा म्हळ्यार जे व्हिडिओ काडपा म्हळ्यार पयलीं म्हळ्यार हांव व्हिडिओ काडपा आसना आहलो. कोण म्हाका फ्रेंडान सांगलें लॉकडावन टायम तो त्या टायमार लोक जायते जाण युट्यूबार येयल्ले आनी जायते व्हडले व्हिडिओ करताले, एक 10-15 मिनटां व्हिडिओ करताले. तो तितलो टायम लोक चोयतालो. मागीर जेन्ना लॉकडावन काबार जावपा येयलें लोक चोयना जालो आनी म्हाका कोण एकट्या फ्रेंडान सांगलें तूं आतां धाकटे रिल्स कर म्हूण 1 मिनटांचे 30 सेकंड्सांचे अशें करून कर म्हूण. सो हांवें ट्राय केली, हांवें 2 गायले, मुगे वचना जालें, बरें व्हायरल जायना जालें. मागीर तकलें बिश्टें मुगे फॅमिली मुगे मामा आनी पप्पा घेवन एक करया म्हणो तो व्हिडिओ केलो हांवें. तो चोयलो आसतलो, ती म्हणटा म्हाका वॉल्ट मातशें शितात चोय म्हूण तो गेलो फर्स्ट. तो मुगे व्हिडिओ हांवें गायलो, हांवें चिंतिल्लो ना तो व्हायरल जातो म्हूण. सो तेजी म्हाका कळोन येयलें मुगे फॅमिली जावं म्हाका जावं एक्सेप्ट करूं म्हूण. सो तो व्हिडिओ मातशें व्हायरल जालो, तेजे दिसान मातशें हांव मुखार सरलो. सो हे पर्यंत तुवें तुजी रिल्स करपाची सुरवात केली. केली. सो कम्फर्टेबल आसली तुजी मामी डॅडी? कम्फर्टेबल म्हणजे ना आहलें, ती म्हाका लागून मुगे हुशालकाये लागून करताली. हांव सांगतालो मामा एक व्हिडिओ करपा जाय आहलो, अशें अशें करया म्हण. ओके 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 ती म्हणटाली ओके बरें म्हणटाली. आनी पॉप्स ताका सांगतालो, ताका एक दिता म्हण डायलॉग, ताका चड उलोवपा जायना आहलें. सो ताका हांव ओके दितालो. पयलीं म्हाका कोणा पयलीं हांव तें लायटली घेयल्लें. सो मुगे तें आसतालो टायमपास असो. सो हांव नाका आहलो ते लोक हितू मानून घेतले. सो मुगे खुशालकाये लागून हांव तें करतालो. सो ती म्हाका सांगात दिताली, तेंगे जायतो म्हाका सपोर्ट मेळ्ळो. सो हांव तें मुखार वयलें. सो लोकांक म्हाका रिस्पॉन्स मेळ्ळो, कमेंट येवपा लागले आनी तें मुखार गेलो. तुजे आयडी समथींग युनिक म्हणून नांव आसा. होय हे अशें नांव कित्याक? सांगपा म्हळ्यार तेजी एक बॅक स्टोरी हाका. पयलीं हांव समथींग युनीक गायना आहलो. पयलीं स्टार्टींग केलें तेन्ना हांव अशें रिल्स करतालो आनी घातालो मुगेले लोगो घातालो, वॉल्ट घातालो. समथींग युनीक म्हाका कळोन येयलेशें मुगे जितले व्हिडिओ वचपा लागले, व्हायरल जावपा लागले, चड करून मुगे फॅमिलींतले आनी लोकांक म्हाका मातशें लोकांक नदरे मातशें येयलें असो. लोक म्हाका म्हणपा लागले ओके तूं बरो करता. सो हांवें चिंतिल्लें हांव व्हिडिओ करतां तें मुगेलें ओन करता म्हूण, समथींग युनीक. सो हांव दुसऱ्यांनी कॉपी हांव करपाना म्हूण. हांव पयलीं कितें जातालें मुगेलें कॉन्सेप्ट तेंगे आसतालो पूण हांव मुगे तकली विचार करून दुसरी चेंजीस करतालो. सो हें करतालो मातशें चेंजीस करतालो. सो हें करतालो जेन्ना म्हाका लोक मानपा लागले तेन्ना हांवें चिंतिल्लें म्हाका दुसऱ्यालें कॉपी करूं नाका, म्हाका दुसऱ्यालें कोणालें हाडूं नाका. कित्याक हांव मुगे ओन, कित्याक म्हाका मुको आहा जायतें करपा. सो म्हाका दुसऱ्यालें कित्याक काडपा जाय. सो हांवें तेदोन हांवें स्टार्ट केलें. आज हांव करतलों तें समथींग युनीक आनी हांव मुगेलें करतलों. आनी आज तेदोन तें मुगे उगडास म्हाका व्हरोन सांगलेलें तेदोन हांवें समथींग युनीक तें तेका लागून गायलां. कित्याक हांव दुसऱ्यालें जें कितें करता तें आज पासून तें मुगेलें अशें म्हूण युनीक अशें. दुसऱ्याचे कॉपी करून. सांगात कोण दिता तुका हें सगळें करूंक, शूटिंग करूंक आनी हेर दुसरो आदार कोण करता? सांगात म्हाका जायते जाण दिताय. जावं शूटिंग काडपा जावं व्हिडिओ एक्ट करपा. पयलीं म्हळ्यार मुगे माय पाय ती म्हाका जायती सपोर्ट करताय. कित्याक तेंच्या शिवार हांव म्हाका दिसता हांव लोकांक नदरे येयलां. चड अशें मुगे व्हिडिओ
व्हायरल तेच जालें. दुसरें म्हळ्यार म्हाका सांगा दिला एडी द केपें म्हगे बाब, तेणें म्हाका जायत सपोर्ट केला. कित्याक तो नासतना म्हाका दिसता अशें मुगे जावपा नाहलें अशें म्हूण. कित्याक ताका रोखडो सांगता बाब एक व्हिडिओ करपा या म्हळ्यार तो येतालो आपणाक कितें कसलें काम सोड. आनी तेजे भाशेन जितले मुगे कोण एक्टर म्हजे बारा काम केलां जायत जाण आतां ते नाय सद्या भायर गेले बोटयेक गेले जे कोण आहाय. सो ते म्हाका जायत सपोर्ट केला. सो तेंगे ज्यान हांव मुखार सरता. जेन्ना तूं तुजे रिल्स अपलोड करता हय. जायते कमेंट्स येतात तुका लोकांक. हय. लोक बरे बरे कमेंट दिता सगळे. हय. तुका कितें भोगता? म्हाका बरें दिसता. हांव कमेंट सगळे चोयता पूण हांव रिप्लाय दिना. पूण फेसबुकार जायते कमेंट येताय म्हाका भरपूर येताय आनी म्हाका बरें दिसता. हांव एक खुशालकाय भोगता कितें हांव कोत्ता तें बरें कोत्ता अशें. जायते जाग्याचेर तूं भोंवता, हय. जायते कडेन वेता तूं, जायतो लोक तुका पळयता. हय. जेन्ना लोक तुका पळयता आनी एकामेकाक सांगता अरे हो पळय वॉल्टर वेता हय. रिल्स तेन्ना कितें दिसता? तेन्ना म्हाका बरें दिसता. सांगपा खरें स्वता सांगपा म्हळ्यार बरें दिसता. कित्याक मुगे एक ड्रीम आहली पयलीं सावन भुरगेपणा सावन म्हाका दुसऱ्या भाशेन म्हाका बी एक लोक वळखलो आनी म्हाका बी कोणें अशें कोन्न त्या भाशेन नदरेन चोयल्लो एक कितें. सो तें म्हाका आतां दिसता हांव तें केलें अशें म्हाका मुगे लोक चोयन म्हाका मातशें So, वळखपाक तुजी ड्रीम्स अचीव जाली कशी दिसता तुका? म्हाका मातशें. जायते खुशालकाय भोगता न्हू जेन्ना लोक तुका पळयता आनी बरे बरे कमेंट्स पास करता तेन्ना. फॅमिलीचो जायतो सपोर्ट आसा तुका. हय सपोर्ट आसा. जेन्ना फॅमिलीच्या सांगाताक जितले व्हिडिओ करता सगळ्यो मिस्टेक्स करता तसले व्हिडिओ आसता तुजे मामीच्या सांगाता. हय हय. तेच व्हिडिओ म्हाका दिसता अशें ते चड व्हायरल जाले अशें. सो ते हांव मुगे फॅमिलींतले अशें कोत्ता सो. पूण सद्या सांगपा म्हळ्यार हांव तेशें कोन्ना. हांव इतलो बोंड न्हू पूण ते व्हिडिओ ते लोक लायक जाले अशें. तितलो हांवें फर्स्ट व्हिडिओ केलो तो शेताचो मोठो तो व्हायरल जालो. सो हांवें चिंतिलें तोच एक घेवन असो या म्हूण मुखार जे हांव मिस्टेक करीत रावता तेचो मागीर सो लोक म्हाका तेजेन्ना म्हाका लोक चड म्हाका एप्रिशिएट करपाक लागलो. व्हिडिओ मुगे लायक करपाक लागले. जितले फावटी मामीची उतरां तुका पडटात त्या व्हिडिओन लोक साहित्य खुशाल जातात आसतले पळोवन तुका. खुशाल जाताय आनी म्हाका कमेंटूय येताय वो बोंड कितें कोत्ता सामकी देख ना तेका मामी कितकोन पासूस काडटा जायत कमेंट मारताय म्हाका. सो बरें दिसता म्हाका जितले म्हाका तेंगे रिस्पॉन्स मेळटा तेंगे कमेंट हांव म्हाका तेंगे हांव वाचता सगळ्यांक वाचता हांव. सगळ्यांक रिप्लाय दिना पूण थोड्या हांव रिप्लाय दिता. थोड्यांक जितलो म्हाका टायम मेळटा तितलो. पूण हांव बरें दिसता म्हाका. ओके. जायत्या जाणांक तूं रिप्लाय दिना अशें म्हणटा. हय. रिप्लाय दिना तांकां ह्या व्हिडिओंतल्यान तरी कितें एक मेसेज दी. रिप्लाय दिना तांकां बेजार येना काय रिप्लाय दिना म्हूण. हांव तुमगे सगळ्याले कमेंट चोयता जावं तो पाड जावं या बरो जावं. सो हांव सगळ्यांक चोयता आनी म्हाका भरपूर बरें दिसता. अशें कोण कमेंट दित रावाय हांव व्हिडिओ करीत रावतलो. ओके. तुजे मामी डॅडी जेन्ना खंयसरूय वेतात केन्ना तुका येवन सांगला आज बाजारान गेलेले कडेन कोणें तरी आपणाक म्हणला कास्ताचो व्हिडिओ केला चेड्याच्या एक सांगाताक? पाट न्हू जायते पाटी म्हाका थिंग सांगता जेन्ना आमगे केन्ना उलोवप जाता तेन्ना आमी बसताय केन्ना आमी उलयताय कोण ती बायल कोण तो चेडो कोण तें चेडूं कोण तो दादलो कोण आपणा जाप केली तूं वॉल्टराली माय न्हू म्हूण म्हळ्यार मामी न्हू म्हण म्हाका सांगताय जायते म्हाका मागीर तेका खुशालकाय भोगता. म्हळ्यार ती हांव नको तेगे तेका जेन्ना हांव ती उलयता तेन्ना तेगे दोळ्यान चोय म्हाका दिसता अशें की तें खबर ना एक तो एक मोमेंट दुसरो आसो तेचो ती सांगता तेन्ना. म्हळ्यार तेका दिसता आसतलें हांवें तेगे चेड्यान कितें लोकांक म्हळ्यार कितें बरें कोण कितें केलां या लोकां नदरेन हांवें बरें एक उतर दवरलां एक बरें नांव दवरलें अशें कित्याक प्रावड फील जाता दिसता म्हाका दिसता अशें. कित्याक ती उतरी तोंडां सुटलें पूण म्हाका जेन्ना हांव उलयता जेन्ना चोयता मोठ्यान कनेक्शन जाता न्हू दोळ्यान दोळ काय न्हू तें दुसरें फील जाता अशें. सो हांव सहमतां कांय दिसान मोठ्याय बीन. वॉल्टर जायते डायरेक्टरांक तुवें एक्टींग केलां केन्ना रिप्लेसमेंट असो केन्ना आयला तुका? वय येयला जायते केले हांवें म्हाका नांव उगडास ना पूण केले हांवें एक एक केला कोणा 2-3 केले हांवें पूण केले हांवें. तयारी कशी करता तूं जेन्ना रिप्लेसमेंट शोज तुज्या सांगाता तुज्या? तयारी म्हणजे जेन्ना म्हाका फोन कोत्ता या सांगताय म्हाका कोण सांगता तेन्ना म्हाका एक म्हळ्यार व्हिडिओ धाडटाय नाजाल्यार म्हाका
फोनार सांगताय सो अशें 1-2 दीस पयलीं सांगताय सो हांव मुगे तयारी हांव प्रिपेर जाता मुगे व्हिडिओचून एक पाट व्हिडिओचूच तेंगेले ओके आतां हे व्हिडिओचून म्हज्यान कितें बरें करूंक जाता हांव एकटो उलयतां आरशा मुखार रावतां एक्टींग करतां ओके खबर ना ती किसो संवय ती एक्टींग करतां आनी हांव प्रिपेर जाता म्हजे सायडीन आनी हांव मागीर स्टेजीर चडटां पूण हांव 2 दीस एक प्रिपेर जाता मातशें हें करपा सो म्हज्यान आनी कितें घालपा तितून इनपूट घालपा मेळटा ओके लाफ्टर इतलो इल्लो आहा सो आनी म्हज्यान तितून लाफ्टर हाडपा जाता सो हांव ती ट्राय करतां बाब वॉल्टर जायते डायरेक्टरांक तुवें एक्टींग केलां हय थंयसर जायते प्रोफेशनल आर्टिस्ट असतात हय केन्ना भिरांत अशी आयल्या तांच्या सांगाताक एक्टींग करूंक हय तेंची बरें एक्टींग करपा भिरांत येयलें ना पूण म्हाका भिरांत येयल्या म्हळ्यार अशें म्हाका स्टेज फियर आहा पयलीं सान भुरगेपणा सान स्टार्ट केलें तेदोन सान आजून पासून म्हाका भिरांत आहा आनी ती चड वगत न्हू फकत 5 सेकंड आसत म्हाका एक पाटी हांव स्टेजीचेर गेलो म्हणटरी मातशें म्हाका भिरांत जाता एक 5 सेकंड लोकांक ताका हांव लोकांक चड चोवपा वचना हांव फकत ऑपोजीट कोण म्हजे बरें कोण आहा तो ताका चोवपा वयता आफ्टर 5 सेकंड हांव न्हू ओके नॉर्मल जाता सो हांव मागीर तितून ते झोना आसता सो आतां तूं रिल्स कोत्ता हय खेळ तियात्रांतूय तुवें काम केलां हय तियात्रांतूय तूं काम कोत्ता हय सो हातूंतलें तुका खंयचें करूंक चड आवडटा सांगपा म्हळ्यार हांव चड कम्फर्टेबल म्हणटा हितून व्हिडियोज करपा अशें करून रिल्स वा व्हिडियोज वा करूंक हय कित्याक म्हाका दिसता अशें जो मोग म्हाका मेळ्ळा जो म्हाका लोक वळखता म्हाका हे रिल्सां व्हिडियो हांव कोण म्हाका तेजे म्हाका लोक वळखता दिसता असो ओके सो कितलो टायम असो लागता तुका एक व्हिडिओ तयार करूंक एक डिपेंड हेजे आसता तुगे व्हिडिओ केदो आसत तो एक 30 सेकंड्सांचो 1 मिनटांचो 2 मिनटां 3 मिनटांचो म्हाका 1 मिनटा पासून व्हिडिओ कोत जाल्यार म्हाका बरो टायम लागता 1 वर बी लागत म्हाका कित्याक मुगे काम अशें म्हाका परफेक्ट जाय जें कितें हांव कोत्ता ओके जो कोण म्हणजे ऑपोजीट आहा तो तेगे मातशें रॉंग जालें कोतून घेया हांव पासून रॉंग केलें कोतून घेया सो अशें कोन्न आनी जी मुगे फॅमिली कोता म्हाका मातशें चड टायम लागता कित्याक मुगे पॉप्स आहा ते मातशें उगडा आसना मातशें टायम लागता सो ताका 1.5 वर 2 वर पासून केन्ना वयताय जी ताका चड डायलॉग दिवं जाल्यार सो हांव चड ट्राय कोत्ता ताका एक उतर दिवपा तुमी हायकेल आसतलें लास्ट एक उतर दिता ताका हांव चड कोन्ना बोंड मुट्टी एक उतर मुट्टा म्हाका सो धाकटे ताका उतर दिता सो म्हाका टायम वयता आनी अशें कोन्न बरो वयता टायम करपा म्हाका तूं आतां कामाक लागून भायर आसता हय सो गोंयांत येता तेन्ना जायते फावटी खेळ तियात्रांत तूं काम कोत्ता हय एन्जॉय जाता हय एन्जॉय जाता खबर ना म्हाका एक तियात्रांत चड कोण म्हाका हेळां नाचपाक उमयता तियात्र नाचपाक उमेद आहा म्हाका ना ना म्हण ते एक आहा अशें एक देवान दिलो आहा अशें पूण चड म्हाका उमेद हेळां आसता कित्याक म्हण खबर ना म्हाका ते फिलींग दुसरें अशें आहा अशें सो हांव म्हाका मेळटा तेन्ना जेन्ना हांव पावत तेन्ना या हांव कोण हांव केन्ना चुकयना हांव वयता आनी हांव विचारता कोण म्हाका चान्स पडटा थिंगा म्हाका मागीर घेताय आतां हो आमगे बाब एडी बाब तो गेले ते पर्यंत तेका आहलो सो हांव तेका नाचलोलो खेळ तियात्रांत म्हणटा जायते टायर्डनेस आसता हय सो तूं म्हणटा खेळ तियात्र तुका चड लायक लायक सो ह्या टायर्डनेसाक लागून तुका खेळ तियात्र लायक न्हू असो दिसना म्हाका दिसना अशें म्हाका जेन्ना हे उंचाव एक आज एक जालो सेकंड जाता तितलो लोक येता लोकांचो म्हाका उमेद येता खबर ना ते लोक आमचे मुखार आसताय आनी तेंका चोवन न्हू म्हाका कितें एक कॉमेडी एक सीन जाल्या पासून लाफ्टर येयल्यार आनी उमेद येता करपाक सो तें टायर्डनेस हांगा तें सगळें वयत दिसता तें कांय कोणा आनी उमेद येता लोकांचो रिस्पॉन्स चोय जेन्ना तूं जिवितांत वयर वयर सोदता तेन्ना जायते लोक थोडे लोक असले आसतात तुका डिस्करेज करूंक सोदतात तुका कितें तरी म्हणटले आनी सोकला उडोवंक ट्राय कोत्तात असलें केन्ना तुज्या जिवितांत घडलां केन्ना कोणें तुका तशें केलेलें जाला जेन्ना हें स्टार्ट केलें व्हिडिओ स्टार्ट करपाक लागलो तेन्ना जायते जाण एक म्हणटा 10तले 2-3 जाण आसताले सगळे आसनाय ते म्हाका जायते म्हाका कमेंट येताले बॅड कमेंट येताले
करता व्हिडिओ फालतूपण करता हें करता सो तें हांवें घेयलो ना सो हांव मुखार सरत रावलो कित्याक हांव जाणा बरें केल्यार आनी वायट केल्यार तितलें तें मनीस आहाय तें तूं कितलो बरें कर तें अशें करून तें आनी म्हज्यान 10 जाणांक हॅप्पी करूंक जायना 10 जाणांतले मदें 2 जाण जर असो मनीस आसतले ते कितलें बरें केल्या पासून तांकां तें वायट दिसतलें आनी तेच मनीस आसताय जे कोण सदां कमेंट मारता एवरी एक हेजे व्हिडिओचेर पूण तेंगे अकाउंट चोवपाक गेलो जाल्यार तेंगे फेक आसता पण हांव तेंका मनशां हांव केअर करना पूण हांव घेयना तेंगे हांव पयस करता तेंकां म्हळ्यार हांव इग्नोर करता तेंकां असले केन्ना कमेंट्स येतात केन्ना तुका कोण मनीस तसलो मेवतात तेन्ना डिस्करेज जावन तें घेवनूच तूं बसता वो तूं फुडें वता आज पासून हांव घेवन बसलो जाल्यार म्हाका दिसता सो हांव व्हिडिओ करूंक पावना आहलो कित्याक हांव तें चिंतून येयलो कित्याक हांव तें जाणा तूं तुगे हार्डवर्क करीत राव तुगे बरेंपण लोकांक दाखयत राव तुगेलें तेंच्या आसत न्हू एक 10 कमेंटांतले 1-2 कमेंट आसताय म्हणून एक वायट कमेंट मारतायच कोण जावं तितले कितलो बरो करूं सो म्हाका तेंकां तें हांव घेवन बसना हांव तें चिंतिता 8 जाणांनी बरें कमेंट मारले तें हांव पॉझिटीव चिंतताना हांव मुखार वचताना मुखार हांव मुगेलें जें कितें कोत्ता तें हांव इम्प्रूव करीत रावता थिंगा रावना ओके आज हिंग केलां म्हाका आनी मुखार वचूं सो हांव भरपूर चेंजीस केला मुगे जे हांव व्हिडिओंतल्यान हांव कोत्ता आदी तुजे सगळेच व्हिडिओ ऑलमोस्ट जायते व्हिडिओ तुजे कॉमेडी व्हिडिओ असले हय बट आता हालींच्या दिसांनी दिसती पडटा तूं जायती एक बरी मेसेज दिता तसले व्हिडिओज करूंक लागला हय सडनली असले चेंजीस कित्याक खबर ना म्हाका दिसलें अशें तो एक म्हणटा न्हू भितरल्यानसान एक आवाज आयकूं येता तेचो तूं कॉमेडी करता जाल्यार तुका एक सिरियस करूंक जाता एक कोण म्हणून हांव कॉमेडी करता कसलो कॅरेक्टर करता कसले कितें भाशेन कितें करूंक जाता उलोवपाक जाता ते भाशेन सो म्हाका भितरल्यानसान एक येयलें अशें आनी तें जे इन्सिडेंट जाता ते इश्यू जाता ते आमगे थिंगा जाता दिसता चले म्हळ्यार आमगे दोळ मुखार घोट्ट ते अशें म्हाका सो हांव हितून आवाज कोरया म्हणलो सो तो मातशें हांवें चिंतिल्लो ना आमचे कोरया म्हणलो कोरया भितरल्यान म्हाका आवाज येयलो असो कोरया हांव सदां कॉमेडी करतालो आतां तेसो कोरया म्हणचे ट्राय कोरया म्हळें आनी मुखायले जाणा लोकांक थंय मातशें हें केलें असले आता तूं एक बरी मेसेज दिवचे व्हिडिओ करता हय तयारी करता स्क्रिप्ट करता हांव न्हू कसलो एक व्हिडिओ करचे पयलीं न्हू रातीको चिंतून करता रातीको न्हिदचे पयलीं हांव चिंतिता जावं हांव न्हिदपा वचपा टायमार पयलीं हांव चिंतिता आनी बेडीचेर चिंतिता ओके फाल्यां म्हाका व्हिडिओ करपा जायो आतां कितें करतलो पयलीं हांव कोण म्हजो ऑपोजीट एक्टर आहा तांकां कोण आहा त्या आर्टिस्टांक तांकां सांगून दिता फाल्यां एक व्हिडिओ करपा जाय म्हूण पूण हांव व्हिडिओ चिंतिल्लो नासता पूण हांव रातको म्हाका तांकां सांगून दवरलो आसता पूण हांव पयलीं चिंतिता ओके म्हळ्यार रातभर चिंतिता ओके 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 जालो अशें तशें आनी हांव जे ऑपोजीट कोणा डायलॉगांत हांव उलयतां आनी हांव तो ओके लाफ्टर येता जाल्यार म्हाका भितर म्हाका स्मायल येयली जाल्यार ओके हो मगे व्हिडिओ बरो जाता जितले हांवें व्हिडिओ केले कोण उच्चे ते हांव जाणा हांव तेंगे कॅरेक्टर हांव करता आनी हांव हें करता ओके स्मायल येता मग तोंडांत मातशी स्मायल येयली ओके हो व्हिडिओ जाता असो म्हळ्यार आहा अशें कितें तरी बरेंपण आहा अशें सो मागीर हांव न्हिदों वयता मागीर सकाळ मागीर येता मागीर जो टायम हांव दिलो आसता तो व्हिडिओचो करपाचो त्या टायमार हांव अशें करता ओके एक रिसेंटली एक तुजो व्हिडिओ आयलोलो आसा तुमचे तो एक रस्तो सारको जालोलो ना मिनिस्टराच्या आय मीन मिनिस्टराचे बदले ती मेसेज पावल्या जालो तो रस्तो सारको जालो तुजो सद्या काम चलता तो पासून करपाक कारण आमगे घरा मुखार जालो तें बरो इश्यू जाल्लो हेच्या पयलीं जालो तो व्हडलो इश्यू लोकांनी तो आवाज जो लोकांक आवाज केल्लो तो लोकां बरें दुसऱ्या लोकां बरें पावलो ना या तेंचे गव्हर्मेंटा बरें पावलो ना तो सो तो म्हाका दिसलें अशें हांव एसो इन्फ्लुएन्सर असो कॉन्टेंट क्रिएटर असो सो तो आवाज हांवें वयर काडपाक जाय असो सो तो हांवें ते भाशेन हांवें केलो तो आनी कोणा दुखय नासतना म्हाका कोणालें हें ना जालें फकत तो लोकांक त्रास जाता कित्याक हांव चोयता त्या रस्त्यान त्या सदां भोंवता त्या रस्त्यान सो म्हाका दूख जालें अशें आनी म्हाका आनी समज हांव तो व्हिडिओ करना जाल्यार हांव कांय करना जाल्यार म्हाका कांय फायदो ना इन्फ्लुएन्सर जावन या कसो कॉन्टेंट क्रिएटर जावन तो सो म्हाका दिसलें अशें हेजे आवाज करया म्हणून कितें व्हिडिओ करया म्हणून एक मेसेज दिया म्हूण हें जाता तें बरें न्हू म्हूण सो हांवें तो केलो
पावलो गोवमेंट सरकारा बरें पावलो आनी काम स्टार्ट जालो आहा सो ह्या जेन्ना काम आनी हांव तेवूय सांगता जेन्ना काम जातलें हांव परतून व्हिडिओ करतलो म्हण आहा एक थँक्यू व्हिडिओ थँक्यू व्हिडिओचो ते हांव चिंतून दवरलो हांवें मुगे हे सगळें सांगलो आहा जे कोण मुगे तितून हाडलोले आर्टिस्टां आतां हांवें हो व्हिडिओ केला एक्चुली हांवें 2 केल्ले आनी एक केलो हांवें तो मुगे आनी एक सांगलो आतां हांवें पयलीं चिंतलें समज हो रस्तो जाल्यार हांव व्हिडिओ करतलो म्हूण एक थँक्स असो सो या सद्या म्हाका तितलो टायम ना आतां त्या म्हयन्या म्हाका धांवपा तेज्या पयलीं जालें जाल्यार करतलो ना जाल्यार चोया आतां तें सगळें सरकारा हाती म्हणटच एक व्हिडिओ करून तूं म्हणूंक सोदता सरकारा सोशी पावोंक शकता एक मेसेज पावता आनी न्हू दुसरी म्हळ्यार न्हू आमी इन्फ्लुएन्सर कॉन्टेंट जे कोण आहाय ते मातशे लोकां नदरे मातशे इल्लोले न्हू तेंगे आवाज न्हू चड पावता बेगीन पावता म्हाका दिसता अशें कित्याक जो व्हिडिओ हांवें केलो तो पयलीं लोकांक केल्लो गांवच्या लोकांक केल्लो ते थिंगा व्हडलो इश्यू जाल्लो तो आवाज थिंगा गुंक लागलो लोकां बरें पावलो ना म्हूण सरकारा बरें पावलो ना सो म्हाका कळ्ळें तो आवाज पावपाना म्हूण आनी हांव त्या वाड्यांतलो त्या गांवचो जावन म्हाका हांव तो आवाज उबाना जाल्यार म्हाका दिसता अशें म्हाका कितें फायदो लोकांक हांसोवपाक नाका म्हाका लोकांक एक मेसेज दिवपाक म्हाका दिसलें अशें सो तो हांवें आवाज केलो म्हळ्यार बरें हेज्यान केलो म्हाका कोणालें म्हाका पॉलिटिक्स लायक ना म्हाका खरें लायक ना हांव मातशें पयस आहा पूण तें मुगे दिसती पडटा आनी हांव त्या रोडान वयता आनी ते भुरगीं वयताय सो ते म्हाका करूंक पडलें अशें म्हाका सो तो इश्यू जालो आनी मुखार मागीर लोकांक तो मातशें तो मुखार वयलो व्हिडिओ आनी त्या मुवी पावलो आनी मागीर जालें एटलीस्ट तुवें व्हिडिओ केलो आनी तुमचें काम तरी सुरू काम जालें सुरू जालें वय लोकांन वाखाणला तुका ह्या व्हिडिओ खातीर लोकांक वाखाणला म्हणचे लोकांक म्हणा तुगे ना म्हण म्हाका तूं केलें तें बरें केलां हें केलां बरें केलां आतां लोक तेशें म्हळ्यार दुसरे लोक म्हळ्यार आपणालो रस्तो फुटलो आहा मरे थिंगा मागीर म्हाका मोतीक हांव आनी म्हणटलो हांवें म्हळें थोड्या म्हणटा ओके बरें तुमकां कितें सरकार उलो माराय तें कोराय हांव सोजमोता म्हाका दिसता अशें सरकारान एक वाड्यान गांवांत तूं चोवपाक जाय कितें बरें कितें वायट तें सगळें चोवपाक जाय तें कोटोलें कोणाकूय त्रास नाकाय ना आमकां व्हिडिओ करपाक गरज ना कोण इन्फ्लुएन्सर आहाय तांकां करपाक गरज ना म्हाका दिसता अशें सगळें आपणाचें काम बरे भाशेन केलें जाल्यार कोणा प्रॉब्लम जावपाक ना अशें दिसता अशें म्हाका जायतीं तरणाटीं आसात तुजे भाशेन जीं आतां व्हिडिओज करूंक सुरू केल्यात हय तुका दिसता फ्युचर आसा असो फ्युचर आसा म्हणजे फ्युचर आसा आहा एक तुका एक फेम मेळटा एक जे तुका एक ड्रीम आसता तुका आपणाक कितें करपा जाय आसता कित्याक न्हू चोवपाक गेल्यार आमगे गोंय धाकटें आसता आमगे जें आमी कोताय तें आमगे फकत आमगे लँग्वेज फकत आमगे मायभास कोंकणी ती आमगे गोंयकारांकूय सजमता आनी आमी तितली पावना जे आवाज कोरपाक जाय तितली पावना दुसरे भाशेन दुसरे स्टेटी कितें आसता ते भाशेन जायना पूण जे जितले आमगे गोंय आहा तितले आमगे आवाज तितलो पावता हें म्हाका दिसता अशें जे केलें जाल्यार पावता अशें म्हूण आनी जण एकल्यालें ड्रीम आसता एक सोशल मिडियाचेर येवन आपणाक एक टॅलंट दाखोवपाक बरे भाशेन करपाक जाय आनी आपणा लोक कितले म्हणटले आपण फाट ओडून वतले पांयां दोन पूण आपणाचेर आसूं जाय आपूण ओके मुखार सरपाक कितें करून तें फ्युचर प्लॅन्स कितें आसा तुजे कितें चिंतलेलें आसा कितें करूंक फ्युचर प्लॅनिंग मुगेलो सद्या हांव देवान म्हाका जायत दिलां भांगना आसतना चिंतना आसलो केन्ना हांव अशें करून इंटरव्यू दिता म्हूण आसलो आनी सद्या मुगे म्हाका चड हांव कम्फर्टेबल जाता रिल्सांक म्हाका कळटा म्हाका कितें करपा जाय तें आनी मुगे फ्युचर प्लॅनिंग म्हणटा म्हाका एक फ्युचर चिंतिलां एक मुवी करता म्हूण एक फिल्म जावपाक ना ते भाशेन थिएटरान दाखोवपा पूण एटलीस्ट हांव मुगे विलेज शो हांव म्हणजे दाखोवपा ते भाशेन एक मुवी करता म्हूण एक मुगे ड्रीम अशें आहा अशें सो एक बरे भाशेन व्हडली मुवी दाखयता आनी बरे भाशेन करता म्हूण वॉल्टर असो कोणूय डायरेक्टर आसा जाका एक्टींग करूंक तुका विश आसा
हेच कोण ना पूण हांव सगळे डायरेक्टर म्हाका काम करपाक विश आहा पळय हांव कोणा बरें कर म्हाका हांव व्हडलो धाकटो तशें करून चोयना म्हाका काम इम्पोर्टंट म्हाका हांव जें कितें करता तें म्हाका खुशालकाय मेळटा जें हांव ताका लागून हांव कोणा डायरेक्टरा बरें वचून काम करता जायते एक्टिंग करून तूं फुडें पावलेलो आसा हे सगळें इन्स्पिरेशन तुका कशें आयल्यान खंयच्यान आलें कोणू आसा तुजो एक आयडल कसो जाका पळोवन तूं फुडें सरला वय वय आसा दोग जाण हाय सांगपा म्हळ्यार पयलो मोठो हे संवसाराक ना सेल्वी सर तेका चोयन हांव कॉमेडी जायत चोयतालो तो कितकोन मोडटा सो हांव ट्राय करतालो सो म्हाका ते हांव मातशें तेगे फॉलो करतालो आनी दुसरो म्हळ्यार जॉन डिसोजा सर तेका आमी फॉलो करता दोगांकूय फॉलो करता तेंगेलें कितकोन उलोवपा जाय उलोवपा कितकोन हूंय पोस घेवपा जाय कितकोन उलोवपा जाय तें हांव जायतें शिकता तेजे भाशेन हांव सेल्वी सराले बीन एक्टींग कितकोन हूंय मोडपा जाय कितकोन हांव जायतो ट्राय करता सो हांव जायतें शिकलां आनी हांव जायतें मुगे जें हांव इम्प्रूव करता मुगे लायफान जायतें इम्प्रूव केलां तेंचे वयल्यान आनी म्हाका जायते लोक म्हणटाय बीन तूं जॉन डिसोजा सरा भाशेन कॉपी करता म्हाका तें म्हाका वायट दिसना अशें म्हाका दिसता तशें ओके हांव एटलिस्ट हांव 1% तरी हांव कितें करता म्हूण ओके लोकांक दिसता आसता म्हूण सो तें म्हाका जायत म्हाका तें कंपेर करताय पूण हांव जॉन डिसोजा सर व्हर तेगे हांव मातशें पसून पावल जाल्यार व्हडलें म्हाका पूण आसूं म्हाका मातशें हांव ट्राय करता लोकांक हांसोवपाक कितकोन म्हाका हांसोवपा जाय कितकोन तांकां खुशाल करपा जाय तें म्हाका मातशें हांव हे दोगांनी म्हगे आयडल आहाय ते तांकां हांव ऑब्जर्व करता आनी म्हाका चड संवय आहा दुसरी हांव ऑब्जर्व कोन्न तेंगेलें कितें कोणालें कोणालें म्हाका कितें बरें दिसता तें हांव तेंगे ऑब्जर्व करून हांव म्हगे जिवितान लावपाक सोदता म्हळ्यार हांव तेंगे मातशें ओके जावं ते सॅड जावं इमोशन जावं कॉमेडी जावं तसलें हांव तेंगे थोडें तरी हांव हाडटा म्हगे जिवितान कित्याक म्हाका कोण म्हणूं आहलें कोण म्हणूं म्हणचे म्हाका बिलीन मारे सरान म्हणलें म्हाका बरो आसा म्हाका जेन्ना हांव स्टार्ट केलें तेन्ना तूं एक्टींग कर तुगेलें कोत्तें पूण तूं दुसरें ऑब्जर्व कर तुगे कितें बरें जाता तेगे कितें बरें जाता तेगे कितें बरें जाता थोडें इल्लें चोर म्हूण घे म्हूण तुगे जिवितान ल्हान घे म्हूण आनी तूं तुगे भाशेन कर म्हूण तेंगे कॉपी कोणाक म्हूण सो तूं तुगे मातशें समथींग युनीक समथींग डिफरंट सो ते भाशेन कर म्हूण सो हांव ट्राय करता जावं हांव तेंगे दोगांले हांव तांकां ऑब्जर्व करता जावं हांव मुवीज यूट्यूब चड चोयता जायते आयडियार घेता कॉमेडी विडियो चोयता सो ते हांव मातशें आयडियार घेवन हांव मुगे लायफान जें कितें करता तें हांव तशें करून हांव मुखार सरता 2 कॉमेडियन्सांची नांवां तुवें सांगल्यात केन्ना भाग मेवला तुका तांच्या सांगाताक एक्टिंग करूंक सेल्वी सरा बरें केन्ना मेळना म्हाका कितें हांव मागीर तियात्र मातशें हांव वचना तियात्रा म्हाका चान्स मेळ्ळ्यार वयतालो खबर ना ते हांव मातशें मुगे कामां बिजी उरलो त्या टायमार जॉन डिसोजा सरा बराबर हांवें एक रील केला नशीब तो येयल्लो प्रोमो करपाक येयल्लो सो तेन्ना ताका फर्स्ट टायम मेळ्ळो पयलीं दिसती पडटालो मेळ्ळो सर म्हळ्यार एक विडियो करपा जाय म्हूण सांगलें कुत्रा म्हळ्यार ओके करया म्हूण सो जालें आनी लोकांक तो बरो मानिलो सो ते लोक कंपेर करपाक लागले सो बरें चल्लें मातशें सो भाग मेवला तुका वय एक्टिंग करूंक वय जायती ऑडियन्स तुका पळयतात तुजे रिल्स पळयतात एक्टिंग करतानाय पळयतात आमच्या ह्या ऑडियन्सांक आनी आमकां कितें मेसेज दिवंक सोदता तो मेसेज म्हळ्यार इतली जे कोण ऑडियन्सांक कोण व्ह्युअर्स तांकां जे कोण इन्फ्लुएन्सर कॉन्टेंट क्रिएटर जावं कसले जावं म्युजीक विडियो काडटाय कसले फिल्ड जावं आमी तांकां सपोर्ट करपा जायो कित्याक म्हाका दिसता अशें आमगे गोंय धाकटें कित्याक आमी सपोर्ट करना जाल्यार म्हाका दिसता अशें ते आनी कितें करतले सो म्हाका दिसता आमी तांकां मातशें सपोर्ट करून तांकां मातशें वयर काडपा जाय आनी दुसऱ्यांक सांगपा म्हळ्यार जे कोण कॉन्टेंट क्रिएटर आहाय तांकां सांगपा म्हळ्यार
जे कोण मुखार सोदताय आनी जे मुखार सरलो आहाय जे कोण ट्राय कोत्ताय तेम हार्डवर्क करपा सोडपा न्हू करीत रावपाचें लोक येतले जाय येतले थोडे येताय ते लोक थोडे येताय सांगपा मातशें तुमी बरें कोनाय वायट कोताय ओके तूं इम्प्रूव कर तुगेलें कॉन्टेंट ओके लोकांक मावना तूं चेंज कर तुगे हार्डवर्क करीत राव तूं गिव अप दिनाका कित्याक तुवें गिव अप दिलें जाल्यार थोडे कॉन्टेंट क्रिएटर या कोण आहाय ते जे कसले फिल्डान ते गिव अप जाय लोकांले कमेंट आयको ते डिप्रेशनाक राव नाका कित्याक तें जाता पूण म्हाका दिसता अशें गिव अप दिवप न्हू आनी तूं तुगे हार्डवर्क करीत रावपाचें लोक सपोर्ट करीत रावतले कित्याक बरें केलें जाल्यार बरें मेळटलें आनी तूं बरें केलें जाल्यार लोक सपोर्ट करतलो बीन सो तुवें हार्डवर्क करीत रावपाचें गिव अप दिवप न्हू तुगे बेस्ट दीत रावपाचें आनी आमी आमगे गोंयकारांचे कोण कितें कोत्ताय तांकां म्हाका दिसता अशें आमी तांकां सपोर्ट करपाचो कित्याक लोक जाय तूं एक व्हिडिओ पासून कोत जाल्यार म्युजीक व्हिडिओ कोत जाल्यार जाय तूं हजारान पयशे मोटाय सो तांकां जेन्ना हांव केन्ना चोयता तेन्ना व्यूज चोयले तांगे 7-8 व्यूज येताय सो म्हाका दिसता अशें आमगे सपोर्ट तांकां करपाक जायो एटलिस्ट थोडो तरी तांकां सपोर्ट मेळपाक जायो कित्याक तेन्ना ते मुखार ते सोदतले दिसता अशें म्हाका बाब वॉल्टर जशे परी तुवें आतां तुजे मेसेजीन सांगलां लोक हजारांनी पयसो मोडून एक सॉंग कितें तरी तयार करता लोक सजमता आसतलो युट्यूबाचेर जायते कितें आमी घालतात ताचेर जायते अर्न करतात म्हणून सारकी खबर म्हाका खबर ना सोच सांगपाक म्हळ्यार म्हाका कांय ना खरें ना ही मिस्टेक म्हगली बी ना कित्याक मुगे युट्यूबा मुगे एक प्रॉब्लम आहा हांवें जायती ट्राय केली पूण म्हाका युट्यूबा पयशे न्हय म्हाका मुगे सबस्क्रायबर जायती आहाय जायते आहाय म्हळ्यार आहाय अशें दिसती पडा अशें सो म्हाका आजून येना मुगे चॅनल डिमॉनिटायज जाल्लो सो हांवें परतून मॉनिटायज केलो कित्याक हांव व्हिडिओ जेन्ना 23 मुगे डिमॉनिटायज जाल्लो सो तो हांवें करूंक ना मॉनिटायज करूंक ना हांवें ते व्हिडिओ घालपाक जाय घातलो कित्याक शॉर्ट्स ती रिल्स ती तेजे कितें पयशे मेळटाले हांव ते चिंतना आसलो जेन्ना म्हाका आत कळोन येयलें जेन्ना हांव मातशें लोकांक नदर येवपा लागलो लोक म्हाका हूंय थिंगा सो ते कितें कोत तें आनी हांवें फॉलोवर सबस्क्रायबर मुगे चोयलो न्हय मुगे सबस्क्रायबर आहलो 10-12 कितें आहलो समज ते टायम 10-8 अशें आहले सो हांव आतां चोयना आहलो मागीर तेन्ना हे वर्सा जेन्ना येयले तेन्ना चोयले जाल्यार ते मातशे वाडले सो ते मुगे रिल्सान चोय सो म्हाका दिसलें अशें तुमगे सबस्क्रायबर आसा म्हाका कितें तरी हांव जें हार्डवर्क करता म्हाका कितें येवपा जाय म्हणून सो चोयले जाल्यार तें म्हाका खबर ना जाय तो युट्यूब चोयलो पूण चोवपाक म्हाका येयनाय पूण फायदो जो कोणा बरो आहा कोण बरो करता सदां रेग्युलर व्हिडिओ घालता जो तांकां फायदो आहा पूण चडूय आसना ते म्हाका दिसता जे कोण सॉंग काडटा तांकां म्हाका दिसता पयलीं तेंगे रिकवर जायना आसा म्हाका आनी हय दिसता आनी तें सगलें लक अशें दोन एकल्यार लक आसता थोडे एक सॉंग एक बरें गेलें जाल्यार तेजें बाबा येता आसतलें पूण जो कोण एक बरें सॉंग काडटा तेका बाबा कांय ना उडकी नशीब म्हणपाचें सो हांव बिलीव करता लक आहल्यार तुगे लक आसूंक जाय ते शिवाय आनी म्हाका दिसना अशें कांय म्हणटा तें लक आहल्यार तुगे म्हाका दिसता कितें मुखार जाता अशें जितले तुजी ड्रिम्स आसली जितलें तूं चिंत्तालो करूंक तुका दिसता फुलफील केली अशी तुवें ना आनी जायती उरलां म्हाका जायती करपा जाय मुखार आनी म्हाका जायती करपा जाय उडोर म्हणलें म्हाका एक फिल्म करपा जाय एक फिल्म करपा म्हाका एक हा ड्रीम अशें हांव जाणा ते भाशेन फिल्म व्हडली करूंक जावपाना थिएटरान दाखोवप पूण हांव हें ट्राय करतलो हें म्हगे ड्रीम अशें एक व्हडलें फिल्म 2 वरांचें तेसलें बरें लोकांक मानता तेसलें सो हांव ते भाशेन हांव करता म्हणा तेज्या पयलीं हांव शिकता जायतो हांव व्हिडिओ चोयता जायती हांव ट्राय करता हें करपाक सो हांव जेन्ना हांव रेडी जातलो तेन्ना हांव मुखार सरतलो सद्या हांव आतां हेजेर हांव ओके हॅपी आहा बाब वॉल्टर हे आमचे कार्यावळीन तूं आयलो तुजे विशीं तुवें आमकां जायतें सांगलें त्या पासत तुका चडांत चड देव बरें करूं तुका आनी तुमकां सगल्यांक ही आमची कार्यावळ पळयत आयल्यांक देव बरें करूं